वर्सां फाटीं एकामेकाक भेटली, एक वोट जालो दोन पारव्यांचो. रेनी जोडेची सुकोरची चोणेचो बांदपास जालो दोन काळजाचो. आल्तारा मुखार येवन तुमी साक्रामेंत जोडलो काजाराचो. सुखांत आनी दुखांत पिडेन तशी भलायकेन चिटकोन रावोंक कबलात घेतलो. आर्गां आमी देवाक दिता, दोनया तुका वाखाणटा, ही जोडयेक तुवें रोचली देखून. 50 वर्सां ती पासून सुख दुख आपलें तें सोसून दवरल्या तेकून तांकां चिटकून. दुकां ती ताची पुसली, दोगांयकूय तुवें हांसयली, ही रीत आपली दया दाखोवन. आयज आनीक सदांकाल 100 ती वर्सां पासून दोगांयकूय दवर गोपांत बालगून. कोरेंच दोगांय तुमी मोगाळ स्वभावाची आनी भांगराच्या गुणाची. आपल्याचें ना चिंतपी, आपल्या कुणे करपी, पूण दुसऱ्यांक गरजेक पावपाची. दोगांय तुमी देव भिरांतेची, रात दीस रोजार मागणे करपाची. बरे तुमचे गुण सोगोट मानतात आजून, नेकेत्रां तुमी उजवाडाची. भुरग्यांक तुमी तुमच्या कांयच कुणे करूंक ना, वाडयली बरे रिती देखीन. आपलें केन्ना चिंतूंक ना, पोटभर आपूण जेवंक ना, पूण बोशी आमकां दी भरून. देडी तारवार तूं आसलो, आमकां गोमोय नासलोलो, तुवें सान दीस काडी तूं रडून. तोरूय सिर्वीस करतालो, आमकां सगल्यांक पोसतालो, गांव आमच्या पासत घोळोवन. मामी तूं एक देवी, आमच्या घराची चावी, घर सांबावलें तुवें आमकां दिवन साथ. मामी आनी डॅडी भुरगीं आमी तुमची, तुमकां पळोवन आयज उर्बेन आमी भरतात. झेल्डा सालाझर आनी गेल तांची धूव, लंडन तावन आपलो कीस पाटयतात. तुमचो पूत जेरी हांगा ना, पूण तुमकां विसरोंक ना, पळयात भुरगीं उगडटात आपलीं काळजां. एकदम बरो न्हू. आतां स्क्रिनाचेर पळयात. Okay, Brian, Judy, Hugo and Larissa, very well done. पूण ह्या वेळार आमी पळोवंक या तुका तुजी फामील तुका विसरूंक ना ह्या दिसा खातीर. सो खुशालकायेन आमी सगळीं हांगा वांटो घेवंक. Good evening everybody. It's nice to see you all gathered on this beautiful day. Although I missed this very big, great day, but anyhow, I pray to God for keeping our mother and father in good health for these 50 years of their married life. I wish them a very happy golden jubilee. Hope you will enjoy this a day. Have a great time. Viva re viva, viva viva, viva re viva, viva viva, viva viva Maruya. Okol नवऱ्याची सावूद करूया. Viva re viva, viva viva. Cheers. Have a good time. Right now, my family is celebrating Dad and Mom's 50th wedding anniversary. What an amazing milestone. Mom and Dad, tumi dogay sobit distai. I wish my amazing parents a very, very happy golden anniversary. Congratulations, Mom and Dad. I love you both. हांव तुमचो काळजांतान मोग करता. And I feel truly proud to call myself your daughter. Mwah. Love you all. Hope you all have a wonderful time with the blessed couple. Cheers, Mom and Dad. तुमकां सगल्यांक आजीर आसलेल्यांक पयले सुवातेर हांव सांज हांव दिता. तशेंच मामी आनी डॅडीक तुमकां तुमचे गोल्डन जुबलेक कॉंग्रेच्युलेशन पयलो हांव म्हणटा. डॅडी आनी मामी, आयज सकाळ हुनसून आमी तुमचो वॉट्सएपाचेर ब्रायन आमकां फॉरवर्ड करता तुमचे व्हिडिओ. तुमी कितको तुमी तुमकां न्हेसोवपाक मनशां सहाय, तुमी कितको न्हेसताय, तुमी कितें कोन कारान बसोन चर्चीन वेताय, चर्ची कितको सेलिब्रेशन जाता तें सगळें चोयन आमी जायती खुशालकायेन भोगली. आमी तुमच्या सांगाताक नाय होरी, आमी युकेक सोन आमी जायती खुशाल जाली आनी आमी खुशालकायेन जायती हिंगा आमी सेलिब्रेशन करताय. डॅडी, आज हांवें तुजो पयलींचो फोटो चोयल्लो 50 वर्सां आदीं. तो फोटो हांवें चोयलो आनी तूं कांय चेंज जावंक ना. तुजे केंस, तुजें स्ट्रक्चर, तुजें चलप डॅडी सेम आसा, फकत चेंज जाला तुजो कोट. पयलो तूं ब्लॅक कोट आहलोलो, आतां तुजो गोल्डन कोट जाला. विवा डॅडी तुका. डॅडी, हांव देवा लागीं मागता तुका आनी मामी आयज तुमची 50 वर्सां जाल्यांत, पूण तुमकां 75 इयर्स देवान तुमकां दिची म्हणून. मामी, तुजें आनी सांगपाचें म्हणल्यार तूं your great mother. मामी, आयज आमी जायती खुशाल जाली हे तुजे 50 वर्सां आनी हांव समजता तूंय जायती खुशालकायेन आसा म्हणून. मामी, तुवें ह्या 50 वर्सां जायतें दूख चोयलां, पूण तें दूख आमकां तुवें केन्ना दाखोवंक ना. सदांच आमच्या सांगाताक सुखान रावल्या. पयलेच पावटी ब्रायनाक एक्सिडेंट जालो, तूं पुताक घेवन हे हॉस्पिटलांक हिंगा हिंगा धांवली. दुसरे पावटी ब्रायनाचेर एसीड मारलें तेन्नाय मामी तूं ह्या हॉस्पिटलान त्या हॉस्पिटलान धांवली. पूण तुजें दूख तुवें आमकां दाखोवंक ना. तूं सदांच सूख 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 दाखयलें. जशें जेजू खुर्सा मारलो आनी जेजूचे मायन, सायबी मायन जेजूचें रगत आपल्या हातान कुडको घेवन पुसलें, तशेंच माय तुवें तुजीं दुकां तुवें पुसलीं. माय, आमी तुज्या दुकान तुका सांगात दिला आनी तो सांगात फकत आमी तुका थोडो टायम दिला, पूण जे मायचें दूख फकत माय जाणा, तें आमकां समजोच ना. माय, माय आज आमच्या सांगाताक डिएड्री ना होरें, पूण तें जेजूशे सोन हें सगळें चोयता आनी आमचे पासत तें मागता. आयज तेंय जायतें खुशालकायेन बोल्लां. माय, माय आयज ही 50 वर्सां तुमी आनी आमी आयज खुशालकायेन उरलोले टायम सारुया. देव बरें करूं मागीर तुमकां आनी तुमी एन्जॉय जावाय. चेस डॅडी आनी मामी, चेस तुमकां. Happy wedding anniversary, Grandma and Grandpa. May you have a wonderful time. I wish I was there right now to join in with the celebration. Miss you lots, love you lots. Grandpa ani grandma, वकाणून तुमकां उतराना, दोगांयकूय तुमकां कांय सोर जायना. सो जाणां तुमची नात्रां येते आमचे मोदेना, पूण वयता पळयता दुबावना. देवाकूच ते जाय आसले, बियाट्री ते बाय आमचे, ताचो जागो तुमकां उणो जावन दिवची ना. आमकां कितें काळी सावरो ना तुमचे, आमचे चिंतून तुमकां न्हिदूच पडना. आमच्या कोशेक शिमेरना, दुकांही सावरोना, एक वोट पोवन सोयऱ्या इश्टांचो. दिवकेरी तुमकां मान, एकटवल्यांत व्हडली ल्हान, आवडेतात लांब येसॅक वोटाचो. बोरी बोलागीन तुमकां राखूं, किरीत आवडो तुमच्या भुरग्याचो. 50 वर्सां पासून आमकां उजवाड दाखयलो, ह्या फुडें आमी उजवाड तुमचो. Thank you thank you तुमकां हांगा एकटवलेल्यांक, जोडयेच्या नांवान thank you म्हणटा. आमच्या उतराक मान दिलो, दोबाजो फुलयलो, सगल्यांचे उपकार आठयता. पोरबी पोरबी आमी म्हणून, मामी आनी डॅडी तुमकां. 100 वर्सां पासून अशींच तुमी आसोंक, सोर्गीच्या देवाक मागणें करता. विवा विवा म्हणून चेस तुमकां करून आमची ही सावूत सोंपयता. All right, requesting Brian, Hugo, Larissa and Judy to give a nice hug and a kichu to your lovely parents and grandma and grandpa.